The locals of Wadi Talaulim and Borim on Sunday exposed a massive hill cutting activity in the village. The flying squad from South Goa Collectorate, Ponda police and bomb disposal squad team conducted a joint raid. They seized around 672 gelatin sticks, 30 kgs of ammonia and urea powder, wires and three levers. Three earthmovers and a truck were also attached. सो हांगा भरपूर दीस जाले हील कटींग चालू आशिल्ले. तशेंच सायडी आमचे सुर्यनारायणाचें देवूळ आसा. सो आमकां मंथली डेली पुजा आसता देवळां. सो हे चार पांच दीस जाले आम सकाळीं पुजा करता तेन्ना हे जिलेटीन घालताले तो सो तेचो आमकां सकयल वायब्रेशन जाता. सो तेका लागून आयज आमी मुद्दम स्पेशल पळोवपाक येयले वयर कितें करता ते. पळयत जाल्यार ते जिलेटिनाचे होल मारताले आनी आमचे हे सायडीन तेंचे ते जिलेटिना हे घालता ते कार्तोशी ते सगळे वायरींग ते सगळे थंय सायडीन लोकडे गावले. हांगा तुम्ही पळयता फाटल्यान आनी ही रुंदाय आनी डेप्थ पळयता 8.5 कितें आसा आनी रुंदाय अराउंड 15 to 20 meters आसतली 22 सुमार रिपोर्ट येतलोच. पूण जेन्ना हांव बेश्टेच पळोवपाक येयले तेन्ना आमकां कळ्ळें की हांगा जिलेटीन ऑलरेडी थंय आसा सकल. जेन्ना सायडीक हितून पळयलें आमी आमचे जे लायव्ह व्हिडियो आसा तेजेरूय आमी पळयल्ले हे केल्ले आसा सोदो की थंयचो जो लेबर आशिल्लो तो स्वताक गोंयकार म्हणटालो पूण तो मागीर तेन्ना खोल्लावून तेका विचारलें तो आपूण तामिळनाडूचो म्हणपाल्लो पिटर म्हणून नांव सांगपाल्लो तो कितें. पूण ते जिलेटीन लावपाक लागून चड करून एक्सपर्ट आसपाल्लो तो भितर आणी ते मागीर सांगपाल्लो अमोनिया आमकां शिकयतालो तो जसो एक पिक्चरान आमी लेजंड ऑफ भगत सिंग आयले तितून तो कसो बॉम्ब तयार करता तसो आमकां सांगपाल्लो की कशें ह्यो फोडून भितर घालपाचे हे सगळे व्हिडियोन रिकॉर्डेड आसा. आणी हे इतके सर्रासपणे चल्ला हांगा की दिसा उजवाडी चालू आसा हे सगळे हांगा. 2 months जाले लोक सामके वैतागलेले म्हणून तेंच्यांनी आमकां सांगले आणी सांगपाले फक्त रेव्होल्युशनरी गोवन्सूच भियनासतना हे करूंक शकता म्हणून. म्हणून हांगा जेन्ना पळयले तेन्ना आमकां तेंकां पळयल्या मेरेन रेड हँडेड टॅग धरले थंय तेणे मागीर आमकां एक्सप्लेन केलें कितें कितें चालू आसा आनी मागीर फुडें फुडें वयता जाल्यार पळोवपाक खूब कडेन होल मारून दवरलेलो आसा बारीक बारीक. इतके हिल कटींग आनी सर्रासपणे चालू आसा सगळें हांगा आमी वाडी रावलीच म्हणना प्रत्येक कडेन हे चालू आसा. आनी हे जेन्ना जिलेटीन घालता तेन्ना जर ते टायमार जर कोणी येयलो थंय जाल्यार तेजो जीव वचपाक सोद शकता. कितकेशे आमकां जनावरां फाटल्या फावटी आमी बिबटो पळयल्लो तोवूय तसोच खंय तरी फासलेलो थंय मेल्लो. जिलेटीन सर्रासपणे चालू आसता आनी हे खंय तरी बंद जावंक जाय. ब्युरो रिपोर्ट हेरल्ड टीवी.